आई कित्याक सांगा सर तुम्ही हांगा कित्याक रावला? हांगा रावला हे पळय हे झाड वखदाचे. कसले ते? हे वखदाचे झाड ते कसल्या वखदाचे ते तुका आता नाव फातर कितें म्हूण सांगले ना ती फातर पळ गो पूण हांव सांगता ते कसल्या वखदाचे झाडां सरपीण जाता पळय सरपीण त्या सरपिणीच्या वखदाचें झाड घे आनी दाखयता आनीक राव आनी म्हाका दिसला हे अशें यो कशें यो हे पळय तेवटेन आसा. ती फातर पळय हे झाड तूं सगळीं वळखता ह्या झाडां हे कसल्या वखदाचें तें खबर आहा? ना हे झाड कसले ते? हे ते आसा पळय पांय बी हे जाता दुखता जाल्यार ते ओडटा ते वखद हे हा. हे पांय जावं हात जावं कितें हें जाता न्हू ते हे व्हरोन ते मातशें मिठाची कणी घालून ते अशें चोळपाचें आनी ओडपाचें ते वखद हे 2 वखदां जालीं म्हणून म्हणजे तुमच्या ह्या डोंगरार वखदां सगळी आसली. सगळीं वखदां आसलीं आनीक सुद्दां वखदां सगळीं वखदां ह्या दोंगरार आसले म्हणून आतां खंय सगळीं झाडां उडयलीं.